युनायटेड किंगडमांतल्या वेगवेगळ्या थळाव्या परिशदेच्या वेंचणुकेत गोंयच्या उमेदवारांनी उल्लेखनीय कामगिरी केल्या. स्वीडनचो आदलो नगराध्यक्ष इम्तियाज शेख सयत जायते गोंयचे उमेदवार जिखल्यात. कांय जाण परतून वेंचून आयल्यात, जाल्यार कांय जाण पयलेच खेपे. ह्या जैता उपरांत समाजात खोशेचें वातावरण पातळ्ळां. तशेंच लंडनांतल्या बोरो ऑफ हाउन्स्लो ह्या परिशद वेंचणुकेत वास्कोच्या एलिस्टर डिसा हांणी जैत मेळोवन संवसारीक पांवड्यार गोंयचें नांव व्हड केलां. ऋषी सुनक यांच्या कंझर्वेटिव्ह पक्षाच्या तिकेटीचेर तांणी वेंचणूक जिखली. मोगाल भाव भयणांनो, आज एक भरपूर खुशालकायेचो दीस, फकत म्हाका न्हय, म्हज्या फामिलीक न्हय, पूण ऑल्सो गोंयकारांक आनी तशेंच वेम्बली हिल वॉर्डांत रावतल्या लोकांक. तुमचे मुखार आयल्या तुमकां thank you म्हणपाक आनी देव बरें करूं म्हणपाक. गोंयकारांनी आनी सगल्या समाजान म्हाका एकवटान येवन वोट मारलो. तुमी भायर सरले आनी आयज हांव ब्रँटांत फर्स्ट गोवन वुमन म्हूण लेबर कावन्सिलर म्हूण मेजॉरिटी वोट्सान जिखून आयल्या. वन्स अगेन thank you तुमकां गोंयकारांक, तशेंच आख्ख्या समाजाक जो म्हजे बरोबर उबो रावलो. कितलेशे लोक म्हजे बरोबर भोंवले ह्या कॅम्पेनांत, घरा घरांनी लोकां कडेन उलोवपाक जावं लिफलेट्यो घालपाक. तांकां देव बरें करूं.